अक्षय पात्राच्या निमतान गोंय सरकार गोंयांत फूड इम्पोजिशन म्हळ्यार भुरग्यांचे विशिष्ट तरेचे खाण लादपाक सोदता। आमदार विजय सरदेसायान थेट आरोप केलो। गोंयच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांचो बिझनेस काडून घेवपाचो आमचो हेत ना। अक्षय पात्राचो खंयचोच सेल्फ हेल्प ग्रुपाचेर परिणाम जावचो ना, मुख्यमंत्र्यान सांगलें। अक्षय पात्र हे शाळेंतल्या भुरग्यांक मिड डे मील दिवपी येवजणेचेर विधानसभेत आज खर चर्चा जाली आनी विरोधय। मुळात गोंयच्या बायलांचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक ताचो मार बसतलो, जाल्यार गोंया भायल्यांकच ही येवजण पुष्ट करतली असो खरमरीत आरोप कांय दाखल्यां सयत आमदार विजय सरदेसायान केलो। तूं आतां अक्षय पात्र हाडटा, स्पीकर सर, allegations that at least half of the 52 kitchens across 21 states have been involved in diverting food grains and funds. व्हडले हे इन्फोर्समेंट डिरेक्टरेटान तातूंत इन्वेस्टिगेट केल्या अक्षय पात्राचेर। चेक कर, नाजाल्यार तुका हांव न्यूज आयटम दाखयता। Lack of transparency and accountability. Critics argue that the organization lacks transparency and accountability, particularly regarding the use of funds and the management of kitchens. Akshay Patra bare म्हणून सांगनाका तूं आमकां। High meal cost. Akshay Patra shows that its cost per meal is projected as significantly higher than other similar organizations, thus raising questions of efficiency and cost effectiveness. Dietary imposition. Akshay Patraचे जेवणां केन्ना केन्ना कांदो आनी लसूण नाशिल्ले असतात म्हणून, सो थंय साऊथ इंडियन लोक म्हणटात की दिस इज डायटरी इम्पोजिशन म्हणून। सगळ्यांक तुम्ही शिवराक करूंक भोंवतात, कंपल्सरीली शिवराक करूंक भोंवता म्हणून। हे गोंयाक कोता येता, बेन्सी सांगते सारकें, मिड डे मील शिवराक भाडावलेच्या भुरग्यांक हे कांदो आनी लसूण खावनाका म्हणून सांगूंक सोदता। हे जाल्लें आहा। म्हजो चार्ज आहा की गोंयान अक्षय पात्र हाडून एक पर्टिक्युलर फूड इम्पोजिशन करूंक सोदता सरकार। अक्षय पात्रान कितले गोंयचे लोक काम करतात? तुमकां हांवें क्वेश्चन घालो, LAQ घालो, तुम्ही आन्सर कितें दिला? डिटेल्स आर नॉट अवेलेबल इन दीस ऑफिस एज ऑन डेट। सो तुम्ही भायल्यांक हाडटले, तांकां धंदो दितले गोंयचे भुरग्यांक आनी कितले गोंयकार। अरे राव स्पीकर सर, म्हाका उलोवंक दी। गोंयच्या बायलांक सशक्त करपाची बाईची लिगसी काबार करतात तुम्ही आनी भायल्यांक इम्पोर्टेड हाडटात। स्पीकर सर, गोंयचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक 10 म्हयन्याचो एग्रीमेंट आसतालो, अक्षय पात्राक 20 वर्सांचो। कित्या खातीर? कोण सावत्र भुरगे, गोंयच्यो बायल्यो सावत्र बायल्यो, आनी ती खरी 20 वर्सां तांणी त्रास घेतला। आनी जेन्ना तुमी रेट वाडयता तेन्ना तांकां जेन्ना खावंक मेळटा तेन्ना तुमी काडून दिल्ली वाल्याक दिता, बेंगलोरच्या लोकांक दिता। व्हडली स्कुलां अक्षय पात्राक दिवपाची सरकाराची स्ट्रॅटजी आसा असो आरोप करतना कांय दाखले विजय सरदेसायान दिले। आयकात। रोहन खंवट्याच्या मतदारसंघान सेल्फ हेल्प ग्रुपांक फोन करून सांगला कॅन्सल म्हणून तुमचे। हांवें पयलीं नांवां घेवन दाखयलीं। अरे बाबा ना न्ही, हांव पिसो न्ही, हांव ताचे कडेन उलोवन आयलो। आय एम स्पीकिंग फॉर देम, आय एम डुईंग एडवोकसी फॉर देम। आनी स्पीकर सर, हे सगळें हांव विथ प्रूफ सांगता तुका, म्हजे कडेन प्रूफ आहा। आनी एक तुका सांगता कशी आतां फुडली स्ट्रॅटेजी ती। व्हडली स्कुलां आहा ती अक्षय पात्राक दितले, आनी धाकटी अशी कितें कुस्कूट आहा पळय ती हांकां दवरतले। थोड्या दिसान तीच वाजेतली आनी ती सोडटली। आनी फुडल्या खेपे जर हांवें प्रश्न घालो 3 म्हयन्यांनी, तेन्ना मुखेलमंत्री अशें हड्डे वयर काडून सांगतलो, कितें उलयतालो तूं, ती सोडून गेली म्हणून। हें सांगपाचो आहा तो। आनी मुख्यमंत्र्यान सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दिल्लें हें उतर। आमी मिड डे मील भुरग्यां खातीर दिता। 1,61,000 भुरगीं मिड डे मिलाचो बेनिफिट्स घेतात। नंबर ऑफ सेल्फ हेल्प ग्रुप 95 आसा, वुमन तितून 722 आसा। भुरग्यांच्या इंट्रस्टान आमी हें करता, त्या खातीर महिलांच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक किंवा महिलांचो बिझनेस काडून घेवप असो सरकाराचो खंयचोच इंट्रस्ट ना। कारण हे बीड जर तेंच्यांनी कोणी केल्ले आसत जाल्यार त्याय बिडात, त्या कॉम्पिटिटीव बिडात येवपाक शकतात। अक्षय पात्र गोंयच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांच्या पोटार आड येतले। गोंयांत ते नाकाच अशें सांगपाक अधिवेशन चालू आसतनाय कांय गोंयच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी विजय सरदेसायाच्या ऑफिसांत धांव मारली। आयकात तांचें म्हणणें। आमकां 1500 स्ट्रेंथ आसत भुरग्यांचो, जाल्यार आमी सर्वायव जावंक शकता। भुरगीं व्हडली आसा एक स्कुलान, ते काडून व्हेले आनी बाकीचे आमच्या हातीन दिली जाल्यार ऑटो सोडटा। मागीर म्हणटले आमी काडूं ना गोंय एका आमी काडूं ना ग्रुपांक, ग्रुप आपूण सोडून गेले। अशें जातलें, हें जावंक नाका म्हणून आमचो स्ट्रेंथ आमकां जावो। 1500 कोणा कडेन भुरगीं आसा, चड आसा जाल्यार ती तुमी कितें तो निर्णय घेता। म्हटल्यार अक्षय पात्र हो आमकां नाका, आमच्या दुसऱ्या ग्रुपांक हाडा। खूब बायलां आसा, घराघरांनी अनएम्प्लॉयमेंट चल्लेलो आसा, तो अनएम्प्लॉयमेंट तरी क्लियर हें जातलो। तुमी हाडींग बायलांक हाडा, हाडींग ग्रुप हाडा आनी ते दिया। म्हटल्यार आमकां गोंय बायली एजन्सी हाडून आमच्या तकलेर मारनाका तुमी। आनी तोच ते तुमी गोंयकारांक कोणाक दिल्ले, आमी कांय ऑब्जेक्शन हाडची नासली।
फक्त तो भायलो म्हणून आमी आमकां मातशें दूख लागता की 20 वर्सां हांवें म्हज्या लायफाची 20 वर्सां दिल्या त्या हितून आनी ह्या टायमार तर तुमी आमकां असले सिला दिता आमी कितें करपाचें हो आमचो गव्हर्मेंटाक क्वेश्चन. तुम्ही सीएमाक मेळिल्ले ह्या विशयाचेर? सीएमाक आमी 2 फावट वचून गेले आमकां सीएम मेळ्ळो ना. पयर वचून गेल्ले पयर गेले. आता विजयान कितें एश्युरन्स दिला तुमकां? विजयान एश्युरन्स दिला आमी आपूण आमच्या खातीर झगडटलो म्हणून. पण अक्षय पत्र येवपाची रिजन कित्याक खातीर तुमकां दिसता? आता रिजन आमी दिता तुमकां कोणाचो प्रॉब्लेम 1-2 केसी खंय जाले आसतल्यो पयलीं. तूं सांग खंयच्या भुरग्याक कितें जालें? बरे डॉक्टर इंजिनियर भुरगे आतां बरे शिकतात आमी दिल्ली हें आनी मेळटकूच ते आमकां रस्त्यार बसून विचारतात हें दितात आं जाल्यार कितें खंयसर आमी फेल केली म्हणून आमकां तुमी काडटात आनी तुमी कितले पयशे दिले आमकां 25-50 रुपया दिले एका भुरग्या फाटल्यान. पयलीं स्टार्टींग तुमी 2 रुपया 20 पैसे 3 रुपया हितून आमी चलयला आनी जस्ट आतां 2 वर्सां जालीं ते 8 रुपया आनी 10 रुपया जाले. तेन्नाच्यान तुमचो अक्षय पात्र तुमी रेट वाडयता दुसऱ्याक हाडपा खातीर रेट वाडयता असो जाला ना हो. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स आनी वैष्णवी साळगांवकर.